गुड मॉर्निंग एवरीवन. तुम पळयता आसतले गोंयभरांत खुबशे इश्यूज आसा आनी जे आमचे दलाल आमदार जे आसा ते व्हडली व्हडली आश्वासनां दीत आसता. तशेंच हें एक आश्वासन दिल्लें जो साना नरेचो आमदार आसा फ्रांसीस सिल्वेरा, हेणें कितल्याच वर्सां पयलू जेन्ना तो काँग्रेस सरकारान आसलो तेन्ना तेणें एक आश्वासन दिल्लें की आपूण हांगा गोवा वेल्या ग्रावंड बांदतलो म्हणून. ग्रावंडाचें काम तरी चालू जालें, तो जेन्ना स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसलो दिसता म्हाका त्या टायमार तेणें ग्रावंडाचें काम चालू केलें गोवा वेल्या. बट जेन्ना काम चालू केलें तें कंप्लीट करपाचें आसता, बट आजून पर्यंत तो ग्रावंड आसा हो गोवा वेल्या फुटबॉल ग्रावंड जो जावपाचो आसलो तो आजून पर्यंत कंप्लीट जाल्लो ना. आयज तुमी पळयता आसतले तेजी दुर्दशा कितें जाल्ली आसा ती. तुमी हांगा झाडां जाल्ली आसा व्हडली व्हडली, हांगा गार्बेज डंप करता. ग्रावंड खरें म्हणल्यार हांगा ग्रावंड जावपाक जाय आसलो, हांगा बरो स्पोर्ट्स ग्रावंड जावपाक जाय आसलो. हांगातले जे विलेजस आसा तेंकां खंय ना खंय खेळपाक मेळपाक जाय आसले, जावं सरावंडिंगाचे कोण कोण विलेजस आसा तेंकां सारके खेळपाक मेळोंक जाय आसले. मात ही दुर्दशा हांगा जाल्ली आसा की सद्याक परिस्थिती आसा की बेश्टो पासून तूं नॉर्मल येयलो जावं खेळपाक ते पासून तूं खेळपाक मेळपाचो ना. फॅसिलिटी तरी सोडून दी, सिटींग फॅसिलिटी सोडून दी, जावं पोल घालपाची सोडून दी. हांगा अशी दुर्दशा जाल्या, हांगा जंगल जाल्लें आसा, अक्षरशः जंगल जाल्लें आसा. हांगा तुमी पळयता आसतले सायडीच्यान हो मेन हायवे आसा, त्या मेन हायवेकूच टचींग हो ग्रावंड आसा, स्पोर्ट्स ग्रावंड. आयज कोणाक खबरूच आसची ना, कित्याक जेन्ना हो आमदार काँग्रेसीन आसलो तेन्ना हेजो टेंडर पास जाल्लो आनी तेन्ना हें काम चालू जाल्लें. मात जेन्ना तूं आमदार आसा काँग्रेसीन तेन्ना तुवें तें काम कंप्लीट करूंक ना, आनी आतां आफ्टर दॅट विष्णू सुर्या वाघ जो आमदार जालो तेणेनूय काम कंप्लीट करूंक ना. तेज्या नंतर परत फ्रांसीस सिल्वेरा काँग्रेसीन आमदार जालो आनी तो ऑपोजिशनान आसलो आनी तेणें एवरी टायम तो म्हणटालो की आतां जेन्ना तो काँग्रेसीच्यान जो बेबो कसो उडकी मारली हितून बीजेपीन उडकी मारली तेन्ना एवरी टायम म्हणटालो आपूण डॅवलॉपमेंटाक लागून वयता, डॅवलॉपमेंटाक लागून वयता, डॅवलॉपमेंटाक लागून वयता. आतां तेका म्हाका दिसता 1.5 वर्स जालें तो डॅवलॉपमेंटाक भितर सरलेलो आसा, मात आजून पर्यंत हें ग्रावंडाचें काम चालूच जाल्लें ना. म्हटल्यार कसलें डॅवलॉपमेंट करूंक सोदता तो? आपणाच्या स्वताच्या डॅवलॉपमेंटाक लागून गेला हें दिसून येता की आपणाच्या स्वताच्या डॅवलॉपमेंटाक लागून गेला आनी हें जीं कामां आसा फक्त टेंडर पास करप, पयशे घेवप आनी तेजे फुडें कांय जावपूच ना. तुमी पळयता आसतले कितलेशे आमी इश्यूज जे हायलायट केल्या तितून सेम सिच्युएशन आसा की जे टेंडर पास करता तेज्या नंतर जें कम्प्लिशन ऑफ वर्क आसा तें कम्प्लिशन ऑफ वर्क जायत ना. तसो सेम हो ग्रावंड जो आमचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसा बाबू आजगांवकर तेका तरी कांय पडलेलें ना, तो फक्त शो मस्ट गो ऑन म्हणटा आनी कांयच म्हणना. एवरी टायम ताजो डायलॉग आसा शो मस्ट गो ऑन आनी तो शो मस्ट गो ऑनूच आसा. टेंडराक पास करप, सायनी मारप, पयशे घेवप आनी फुडलें मागीर कांय पडलेलें ना. तें कम्प्लिशन ऑफ वर्क जातलें काय ना, तें फॉलोअप करप तें बीन कांयच पडलेलें ना. तेका लागून अशें सिच्युएशन जाल्लें आसा, येदी व्हडली व्हडली प्रोजेक्ट हाडटा तें मात तें प्रोजेक्ट कंप्लीटूच जायना. आनी हांगाच न्हू, हांगा हे प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएंसीन अशेच इश्यूज चालू आसा आनी हे प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएंसीचे आमी इश्यू हायलायट करतले. जे जे कामां कंप्लीट जावंक ना हे फक्त फोटींगपणां करता आनी फक्त जे टेंडर आसा ते पास करून घेता, पयशे घेता आनी मागीर फुडलें कांयच ना. जेन्ना जेन्ना आमदार आपूण डॅवलॉपमेंटा लावन दुसऱ्या पक्षान वयता, जे दुसऱ्या पार्टीन वयता आनी ते सांगता की आमी डॅवलॉपमेंट करतले म्हणून, मात तेंचे डॅवलॉपमेंट गेले खंय? ही आमची साना आंद्रे कॉन्स्टिट्युएंसीनूच कितलेशे अशी कामां आसा ती पेंडींग आसा, कितलींच वर्सां जालीं. खंय ब्रीज तो बांदूंक गेलो, तो अर्दकोटो ब्रिजूच बांदूंक ना, ते दोनी सायडीच्यान येत ना, फक्त पयशे खावपाची कामां चालू आसा. खंय बांद बांदता अशें बांद अर्दकोटो बांदता, बांदाची क्वॉलिटी ऑफ वर्क इज बॅड आनी त्याच बांदाचे जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा त्याच कॉन्ट्रॅक्टरांक परत बांद बांदपाक कॉन्ट्रॅक्ट दिवंक सोदता. म्हटल्यार तुमचे किन्नाल कितें डिलींग चालू आसा आनी कोण कॉन्ट्रॅक्टर मेळना तुमकां? तुमी हांगा पळया कितें जाल्लें आसा तें. हांगा हांगा पळय कशें गार्बेज डंप केल्या ती, ह्या ग्रावंडाचेर कशी गार्बेज डंप केल्या ती आनी हांगा पासून गार्बेज डंप केल्ली आसा. तुमी पळया हांगा फूल शेड नॅट मारला, तेजे गार्बेज डंप केल्ली आसा. हो ग्रावंड भुरग्यांक खेळपाक लागून आसलो, फुटबॉल प्लेयर जावपाक लागून आसलो. एक टायमार गोवा वेल्याच्यान बरे बरे फुटबॉल प्लेयर भायर सरताले, आयज गोवा वेल्याच्यान ते भुरगे खंय कित्याक भायर सरना? कित्याक गव्हर्मेंटान ती फॅसिलिटी प्रोवायड करपाक जाय ती आजून पर्यंत कोणाक केल्ली ना. बरे बरे प्लेयर आसले जे गोवा वेल्याक खेळटाले, गोवा वेल्या स्पोर्ट्स क्लब आसलो तेन्ना बरे बरे प्लेयर खेळटाले. बट आयज तेंकां जो सपोर्ट मेळपाक जाय आसलो गव्हर्मेंटाचो जावं आमदाराचो जावं आनी खंयचे जे आमचे डिपार्टमेंट्स आसा तेंचो स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाचो, तो आयज सपोर्ट मेळोंक ना. तेका लागून आयज ते भुरगे खंय ना खंय हांगा बरे डॅवलप जावपाक पावंक ना. आमी धाकटे आसतना पासून वयताले, जेन्ना आमी डॉन बॉस्कोन वयताले ट्रेनिंगेक लागून फुटबॉलाक लागून, जेन्ना हांगा समज आमकां ग्रावंड आसलो, हांगा आमच्या भुरग्यांक ग्रावंड सारको आसलो, सिस्टमॅटीक ग्रावंड आसलो, हांगा ट्रेनिंग प्रोग्राम सगळे आसले, जाल्यार आमी हांगा येवन ट्रेनिंग घेतलेले आनी हांगा येवन भुरगे बरे बरे पैकी फुडें सरताले आसले.
इंटरनॅशनल लेवलाचेर आमचे भुरगे आसा जे बरे खेळटा फुटबॉल, बट आयज कितें जाल्लो आसा, आयज तांकां सपोर्ट मेळना. कारण एकूच, फक्त हांगा दलालगिरी चालू आसा. दलाल फक्त आपणाचे पयशे, आपणाची जी दलालगिरी आसा पळय तीच करपाक चालू आसा तेंचे. ते आमचे जे भुरगे आसा तांकां खंय ना खंय, ते तांकां डॅवलप करूंक सोदना, ते आपणाचे स्वताचे डॅवलपमेंट करपाक सोदता.